हांगासर एक्चुअली कशें हांवें डॅवलप एरिया केले हांगा प्लॉट जाल्ले आसा पूण हांगासर एक सेफ्टी टँक आसा ती ओपन आसा आनी त्या खातीर हांगा गळरेडे हांगासर कित्याक ग्रास येता भरपूर आनी ती खावपा खातीर गळरेडे येता आनी बाकीची जनावरां हें येता दुकर बी येतात आनी ती सेफ्टी कित्याक येतात ते आनी वता पूण ते तांकां रातचे मेक ते ओपन आहा टँक आनी त्या खातीर रातचे म्हाका दिसता गळरेडो पडलो भितर तो दिसचो नासलो एक ते बायलेक दिसलो मातशें शिंगां तेजी हालता ती आवाज करता म्हणून पळयता जाल्यार तो गळरेडो अशें कितके टँक आहात जाल्यार कितें आसता फुडें फाल्यां जनावरां हीं मुखी आसता ती भितर मागीर घुसपडून मरोंक शकता आतां दिसलें म्हणा ओके जी दिसना जाल्यार मागीर अशें मरत जाल्यार मागीर खूब प्रॉब्लम जाता न्हू एनवायरमेंटाक हें जाता त्या खातीर गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालून हांगासर कितें तरी एक वॉल अशें कितें तरी आसपाक जाय कितें जनावर हें जंगल फुडलें जंगल हें फूल तुमी पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान हो एक हांगासर चेंबर आसा आनी हो चेंबर ओपन आशिल्लो आनी हांगासर ही एरिया फूल जंगल एरिया आनी फुडल्या वटेन ही मार्शल ग्रीन रेसिडेंसी आनी हे जे ओपन स्पेसीसर हो जो चेंबर ओपन आसलो तितूर राती म्हाका दिसता गवरेडो पडला भितर आनी तो असो फसला भितर की ताका येवपाक मेळना आनी म्हाका दिसता तो चेंबर ओपन आसलेल्या कारणान तो आतां भितर उरला म्हाका दिसता की कोणाची निश्काळजीपणाची खबर ना पण अशें मुख्य जनावर अशें ओपन चेंबर करून हितूर ह्या हितून पडप आनी तांकां अशें त्रास जावप म्हणल्यार हें म्हाका दिसता कोणाची तरी बिल्डर जावं हेजी कोणाची तरी निश्काळजीपणां आसा तेन्ना आतां जे लोकल्स आहा हांगसरल्यान तेंच्यांनी एनिमल रेस्क्यू स्कॉडाक इनफॉर्म केल्लें आसा आनी तेंची टीम वाटेर आसा ते हितकूर मागीर ह्या गवरेड्याक कितें आसा तो हांगसरल्यान रेस्क्यू करपाची आसा मार्सेलांतल्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.